सवाल कि मेर तुम्हार कुटुंब आसली सक सोबीत दिता गे पड़ोक आम्मी सोबीत दिता जैसे कितने करीजे मैं एक लहानशे घर मनशा दिला देवान पुरो मैं इतने आम्मी अनेक घर तिड़ता मुनसर आपका समाधान मनशे आसता ये मुझे पास्ट लाइफ आदल जिनी आनी आत जिनी पड़या कसी बदलना मुझे जिनी आनी हम कसो जो पड़या खुं आसा मन कल जाते फादर मैं नाका फादर हम जियोको ना हियर कंप्लीटली टॉर्चर करता फादर मैं जियोको ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड क्रिस्त ते मुझे मोग भावन आनी भिणीनो आम्मी आज नियाल करना कसो हमसो देव हमसो मोग करता आनी मोग म्हण सांगल्यार काकुळत बिरमोत आमचेर पावची मात्र न्ही आमकां हर एकल्यांकी पाटी ताजे सरशीं आपोवन हाडचें स्विकार करचें म्हण आमी समजून घेतलें तुमचे हर एकलें थंय एक म्हजें एक सवाल आसा सो तुमी व्हडल्यान आन्सर दिवयात मोतीन ती आन्सर दिवयात सवाल कितें गे म्हळ्यार तुमच्या कुटुंबांत आसलीं सगळें तुमच्या कुटुंबांत आसलीं हर एकलीं सोबीत दिसतात गे पळोवंक स वरां भितर आन्सर दिवचे स वरां मुख दिवचे हांवें तुमच्या कुटुंबांत आसलीं सगळें तुमकां सोण उरलीं सगळें सोबीत दिसतात गे पळोवंक सोबीत आसात गे आसात गे कितें सवकास सांगता व्हडल्यान सांगा उदार मनाचें जायचें आसात गे ओके आसून तांकां सोडया तुमी सोबीत आसात गे पैगे ओके तर आतां अनेक सवाल तुमी सगळ्यांनी पॉझिटीव आन्सर दिला मग ते दुसऱ्यांनी चिंतूंक पुरो जाला सांगता आसतना मस्त सोबीत आसा म्हण कोणाक सोबायेन भरलीं कोणूच ना जाल्यार एक पडी तुमचें खंयचें कार्ड पळयचें खंय खंयचें वॉटर आय डी पळयचें खंय मद एक पडी पळयला पुरो कितली सोबाय आसा गे म्हण कळटा खंय पोर कोणें एकल्यान सांगिल्लें म्हाका वॉटर आय डी पळयता आसतना हांव कितलो सोबीत दिसता म्हण कळ्ळें आनी आतांच्या दगेक ह्या वताक कशें आसा हांव गे म्हण फोटो काडल्या वेळार वॉटर आय डी जेरॉक्स काडल्या वेळार कशें येता वेळार कर पडल्या बरी तशें दिसता हांव तर आतां अनेक सवाल कितें गे म्हळ्यार आमी सोबीत दिसता जाल्यार कितें करीचें सोबीत दिसून कितें करीचें आमी सिंपल सवाल कितें करीचें हां हॅप्पी आसाचें हां आनी सोबीत दिसता जाल्यार हां मेकअप करीचें करेक्ट आन्सर तें कितें करीचें आमी मेकअप करीचें बरी मुस्तायकी न्हेसाचें मदें मदें सामक करीचें मुस्तायकी करेक्ट दिसता हांव घेवं की न्ही बरें कर दिसाचें सोबीत दिसता जाल्यार आमी कितें करीचें बरी मुस्तायकी न्हेसाचें आनी मेकअप मेकअप कित्याक करचें मेकअप कित्याक करचें सोबीत दिसूंक म्हळ्यार आमचें मोतीन आतां आयलें कित्याक म्हळ्यार आमी नॅचरल आसले बरी सोबीत ना आमी मगाचें न्हू कितलें मेकअप केल्यार एक मिनीट ही फॅना परा बंद पडली म्हण चिंता एकच मिनीट करंट गेलें जनरेटर ऑन जावंक इल्लो वेळ जालो तक्षण कितें करता आमी परसिंत की बसून आसलें हँड करचेफ काण कितलें दग घे म्हण एक पटी पुसल्या वेळार हाणें बरा मात्र ओरिजिनल न्ही गे हांगा मात्र ओरिजिनल मगाचें न्हू सोबीत दिसचें जाल्यार आमचे भयणीन सांगिल्लें बरी मुखा म्हळ्यार एक हांसो आसचें हांसो केदाळ येता मुखा म्हळ्यार आमकां काळजांत दादोसकाय पुरो संतोस आसा आमकां दोन भुरगीं देवान दिलात इल्लीं पोखरी व्हडना दोन दोगां दिलात भुरगीं ओके पुरो म्हाका एक ल्हानशें घर मनशां दिलां देवान पुरो म्हाका इतलें आमी अनेकलेचे घरां तिळटा म्हणसर आमकां समाधान म्हणचें आसता आनी आज पयल्या वचपांत आमी नियाळ लावन जाल्यार बोबर्त्यांचो तो मेळ संगता मेळिल्ल्या वेळार तांचे मुखार म्हळ्यार एक हांसो आसलो कित्याक हांसो आसलो कित्याक गे म्हण सांगल्यार तांणी तांचें म्हणलें कितें आसलें तें सगळ्यांनी कितें केल्लें सांगता जोमो केल्लें जोमो कर्ण
कितें केल्लें एक जो मोजल्लें मागीर सगळ्यांकी गरजेवंतांक पुरा वांटून दिल्लें. आनी हांगासर बरयलां कितें बरयलां गे म्हळ्यार तांचे मदें गरजेवंत म्हणल्यार कोणूच नातले खंय. कित्याक गरजेवंत म्हळ्यार कोण नातले? म्हजें म्हूण कोणी नातली, आमचें आमचो जमो बाबड्यांचो जमो आमचो जमो आमी म्हणटलीं, हांव म्हूण नातलीं कोणी. कितें म्हणटलीं? आमी म्हणटलीं. आनी आज दैवीक काकुळतीचो आयतार आमी आचरण करनासतना म्हाकाचे भावन आनी भयणीनो तुमकां अनेक पटी सवाल विचारता हांव. तुमच्या कुटुंबांत आसलीं सगळें सोबीत दिसतात गे? तुमच्या कुटुंबांत आसलीं हर एकलीं सोबीत दिसतात गे? सोबीत म्हळ्यार तुमी घरा गेल्ले वेळार हांसून हांसून म्हणलें बरी स्वागत करचें. पुरो आमकां इतलेंच आनी नाका चड. मनशाक 100 करोडाचें चॅक दिलां रे, लास्टाक कितें बरयता? 100 करोड बरयले उपरांत 100 क्रोर्स ओनली 1000 क्रोर्स ओनली इतलेंच संवसार जिणी मगाचें न्हू. त्या देखून आमकां जें कितें देवान दिलां आमी कितें करीचें? एकामेकां वांटून घेवचें. केदार आमकां आमच्या घरा या म्हणशें भोगता. इल्ले वेळ बसया, इल्लो वेळ आमी करसया, भायर वचेंत नाका आमकां, भायर वचेंत नाका, मोबायल पळोवचें नाका, टिवी पळोवचें नाका. आमकां घरच संतोश आसा एकामेकां तें उलयता आसतना. ताजोच कांय मनशी भोगता म्हूण केदाला भोगता आमकां. सगळ्यांनी सोबीत दिसल्या वेळार कशी सोबीत दिसचें गे म्हळ्यार आमच्या कुटुंबान मगाचें न्हू बरी खबर परगट करूंक जाय. एक दीस एकलो तरणाटो म्हणलो, फादर हांव एक तरणाटो, जेजूचें उतार हांवें मस्तुपटी वाचला, सुवार्ता नवो आसलो मस्तुपटी हांवें वाचला. आनी जेजू म्हणटा वसा आनी परगट करा. आनी सगळ्यांकी तुमी कितें करीचें? म्हजे शिस्त करीचें. तातूंत जेजून सांगिल्लें बरी, फादर हांव पुरा कडेन हर एक गांवांक वेतां, दुसऱ्या धर्माच्या सगळ्यांकी सुवार्ता परगट करता म्हणलो. हांवें सांगलें गरज ना, पयलें कोणाक सुवार्ता परगट करीचें? तुवें पयिल्लें तुजें घरा वसाचें. जेजून देंवसार लागले एका व्यक्तीक संपूर्ण गूण केले, सुटका दिल्ली. आनी तो म्हणलो, स्वामिया हांव तुज्या सांगात येता म्हण. धांवन आयलो जेजून कितें म्हळें ताका? नो, म्हज्या सांगात येवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार हांवें ऑलरेडी कितले जाणांक विचून काडला? 12 जाणांक विचून काडला. त्या देखून ती आसात, तुवें कितें करी जाता? तुवें तुज्या कुटुंबाक तुज्या सैर्य धैर्य तें वसाचें. आनी देवान तुका कशी काकुळत जाकयला तें तुवें हर एकलें थंय वांटून घेवचें. आनी त्या देंवसार लागिल्ल्या व्यक्तीक जेजून सुटका दिल्ल्या वेळार थंय आसलेल्या दुकरांच्या हिंडांत ते देंवसार गेल्ले. मागीर कितें जालें? ते पुरा वयतन उण नास जाले. आनी थंयसर लोक येवन म्हणलो, तुवें हांगासून वेगळी वेचें बरें. कित्याक म्हळ्यार आनी देंवसार सुटयल्यार आनी इतले दुकर मरतात. आनी थंयसर वस म्हणल्या जाग्यार परत जेजू वता आसतना हजारांनी लोक सांगाता मेळ्ळो. कारण कितें? कारण कितें गे म्हळ्यार हो व्यक्ती घरा घरा गेलो, कुटुंबांदारांक गेलो, सैर्यांच्या घरा गेलो आनी म्हणलो, जेजून म्हज्या जिवितांत कितें केल्लें, हें म्हजें पास्ट लायफ, आदल्या जिणी आनी आतांची जिणी पळया, कशी बदल्ला म्हजी जिणी आनी हांव कसो जालां पळया. पयलें हांव सेमिस्त्रीन जियेतालो, आतां हांव खंय जियेतां पळया? तुमचे मदें जियेतां. सादो व्यक्ती जाला हांव, खालतो व्यक्ती जाला, समाधानान संतोशान भरल्लो व्यक्ती, सोबीत व्यक्ती हांव जालां. तर मगाचे न्हू आज दैवीक काकुळतीचो अनभोग जोडली आमी हर एकली आमच्या घरा वसाचे. पयलें सुवार्ता म्हज्या घरांतून तुमच्या घरांतून आरंभ जाता. पयलें आमच्या घरा वसाचें न्ही सांगाचें, सुवार्ता देवाची काकूळ हांगातून आराम जायचें. आनी थंयतून आराम जाल्ल्या वेळार मगाचे न्हू आमी नीज जावन आमचें सगळें कुटाम उणेंपण आसता वय, पिडा आसता वय, खंत बेजाराय हर एकी आसता वय, जाल्यारय आमी सर्व ह्या संवसारांत यात्रीक. कोणाक केदाळा खंय कितें म्हणलें कोणायकी कळीत ना. त्या देखून आसता पर्यंत आमी हर एकलीं सोबीत दिसाचें, सोबीत दिसचें म्हळ्यार वजें व्हावून आमी जियेन वचा खंय. आमचें वजें हळू करच्या, उणें करच्या जेजूक हर एक दीस आमी समर्पण दिवचें. म्हणल्यार आमी आराधना वेळार गीत गायलें, निन्ना हागे
ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ದೇವನ ಸಂಸಾರಸೋ ಅಸೋ ಈ ಮೋಕ್ಕೆಲೋಗಿ ಮಗಚನ ಆಮಿ ಪಹಿಲೇ ವಸ್ಪನ ಆಮಿ ಪೊಳಿಲೆ ಥೈಸರ್ ಊಣೆಪಣಸಲು ಕೋಣಸನತ್ತುಲ ಕಿದ್ಯಾಕ ಮಳಾರ ಕಿತೇ ಮಣಿಲ್ಲೇ ಊಣೆಪಣ ಜಾಲೆ ಮಳಾ ವಿಚಾರತಲೆ ಕಿತೇ ಮಣಿ ಜಾಲೆಂಗಿ ಎನಿಥಿಂಗ್ ರಾಂಗ್ ಕಿತೇ ಮಣಿ ಬೊಗ್ಲೆಂಗಿ ದುಃಖ ಕಿತೇ ಆತಾಗಿ ಬೇಜಾರ ಆತಾಗಿ ದುಃಖ ತಾಗಿ ಹರಿಯೇ ಕಿ ಸಾರ್ತಲಿ ಊಣೆಪೋಣ ಕೊಣಾಂಕಿ ನತ್ತಲೆ ಆಸ ಅಮ್ಚ ಕುಟುಂಬಾಂತ ಮಗಚನ ಮಸ್ತ ಜನ ಸೊಬಿದ್ದಿಸನಂದ ಕೆದಾಳೆ ಓಜೆ ಓನಂತ ಅಸ್ತತ್ ತಂಚೆ ಓಜೆ ತುಮಿ ಇಲ್ಲೇ ಹಳು ಕರಿಚೆ ಉಣೆ ಕರಿಚೆ ಕಶೆ ಉಣೆ ಕರ್ಚೆ ತಂಜ ಸಂಗತ ಬೊಸ ಇಲ್ಲೋ ವೇಳ ಮಗ ಇಲ್ಲೋ ವೇಳ ಉಲಯ್ಯ ಇಲ್ಲೋ ವೇಳ ಐಕ ಐಕ ತದಲ್ಲ ಆಮಿ ಕಿತೆ ಅಂತ ದೇವು ಕಾಕುಳ್ದಾರ್ ಮುಳ್ಳೆ ಸಂದೇಶ ಹರಿಯೇಕ್ಲೆಂಕ್ ಎಮಿ ಪಾವೆಲ್ಲೆ ಬರೀ ಜಾತಾ ಆನಿ ಜೇಸು ಕಿತೆ ಕರ್ತಾ ಆಮಿ ಸುಕುನ್ ಗೆಲ್ಲೆ ವೇಳಾರ ಜೇಸು ಆಮಚೆ ಏಕ್ಪಟಿನ್ ದೇವಾನ್ ಆಪೈಲೆ ಮುಂಟಾ ಅಸ್ತಾನಾ ಜೇಸುನ್ ಆಪೈಲೆ ಮುಂಟಾ ಅಸ್ತಾನಾ तो खंयच्याय कारणाकी सोडना तुवें पाटी येता म्हूण सरी तुज्या पाटीक पडटा हें खंय सर कळटा आमकां निमाण्या सुखदाराचें कितें घडलें तें पुरा पळयलें शीस सनवार येता आसतना बियन तरतरून भितर बसलें शीस सकास कितें करी लागलें आनी जालें न्हय कित्याक म्हळ्यार जेजू कुर्सार मेलो ताका निकेपिलो आनी मुखार जालें आमची स्टोरी क्लोज जाली आमी आमचें बिजनेस परत रिओपन करीचें म्हूण पेद्रू एंड टीम खंय गेलीं परत्यान खंय तोन आराम केल्लें गी थंयच गेलीं तें म्हणलें हांव मातशें लिपाकूंक येता तुमी हांकां कितेंय करा टेंशन करना हांव येता म्हाका म्हजें बिजनेस कशें करचें म्हूण कळीत आसा तो गेलो तोच गेल्ले मागीर उरले कितें करता हांगासर बसून तें म्हणलें हांव येता म्हणलें सकाळीं थंय गेलीं थंयसर गेल्ले वेळार आमच्या जिवितान निराश जाल्ल्या वेळार कोणूच ना म्हूण बघिल्ल्या वेळार देवूच ना म्हूण बघिल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू आमचो देव मोगकरचो देव तूं खंय गेल्यारूय तुका सोडचो ना आनी तो पाटी येता आनी ताका धकलो जाय गे आमकां माशली भक्त आसतना माशली मेळ्ळे गे एक्सपर्ट फिशरमॅन ताका माशली मेळोंक वतना आनी जेजू थंयसर वेता आनी ताणें इसारचीं उतरां पळया भुरग्यांनो जेवणाक कितें म्हणी मेळ्ळें गी हीं उतरां कोणें विचारचें मगाच्यान आमच्या घरा आमच्या आवयन बापायन विचारचीं उतरां भुरग्यां पुता जेवलें गे पुता तूं भूक लागता गे पुता म्हूण कोणें विचारचें आमकां आमच्या मायन आनी पप्पान वा डॅडीन विचारचीं उतरां जावन आसात तांकां त्या वेळार कोणाची गरज आसा म्हूण ताका कळीत आसलें जेजूक ती माश्टली बागोवंक गेल्ल्या वेळारय तांकां पाट धरून वता कित्याक म्हळ्यार देवाची काकूळ तूं म्हळां तशेंच कोणायक जेजू सोडून घालना हरी एकल्याच्या पाटी पडटा आनी तांकां पाटी आडता पर्यंती तो सोण घालना आनी एक धकलो आमकां जाय जाल्यार यम्माऊच्या वाटेर पळया लुकाच्या सुवार्थेंत 24 अध्यायांत पळयता आमी निराश जाल्ले दोग शीस सल वेता आसले आनी वेता आसतना एकामेकां ताणें तेंच उलोवचें तो एक प्रवादी म्हूण आमी चिंतलें आमकां सुटका दिता आमकां हरी एकल्यांक एक अधिकार मेळटा म्हूण चिंतलें जाल्यार आतां पळय कितें जालें निराश जालें निराश जाले आमच्या कुटुंबांत ती कितले गी आमचे बाबो भयण तुमची भुरगीं तुजो पती वा पतीण तुजी आवय वा बापय दट्टू वा भयण अशेंत जिवितान निराश जावन उजवाडाच्या गांवांतून काळोखाच्या गांवांक पैणकर नासात न्ही गे मोगाचे न्हू पैणकर नासात म्हळ्यार तूं आज जेजू बरी तांकां सांगात दिच पोरातीं मेडिकल कॉलेजींत शिकचें एक भुरगें सुमार एक रातीं 12:30 फोन करून व्हडल्यान रडतालें व्हडल्यान इतलें व्हडल्यान रडलें की न्हिदल्ल्याक म्हाका एकपटी जाग दोन फोन रिसीव करतना खंय आसा म्हणून कळना हांवें सांगलें जालें कितें फादर म्हाका नाका फादर हांव जियोंकूच नाका म्हाका हियर कंप्लिटली टॉर्चर करता फादर म्हाका जियोंकूच नाका म्हाका हें प्राक जायना फादर मस्त कश येता म्हाका प्लीज हॅल्प मी म्हाका वांचचे बरी कांयच करनाकात मरचे बरी एक मागणें करा फादर म्हणाली रातीं 12:30 न्हिदी दवरल्यान खंय मागणें करचें इल्लोसो वेळ फोनार आयकलें कितें जालें सांग हरी कितें ताणें सांगलें ताणें सांगता आसतना लागीं लागीं एकांक एक 5 मिनटां आसलीं कोण ना अर्दें आयकलें म्हाका अर्दें आयकना न्हिदले कडेन आयकल्लें उतरां पुरो आयकून जाल्लें मागीर हांवें सांगलें ದೇವರು ಕೊಡುವುದು ಕೊನೆಯ ತನಕ ಮಾನವ ಕೊಡುವುದು ಮನೆಯ ತನಕ ಅಸಾಧ್ಯ ಮಳೆ ಕಂಚೇನ ಅತನ್ಸ್ತು ಮಗ್ನೆ ಕೊರು ಆರಾಮ ಕೆಲಾರ ತುಕ ಖಂಡಿ ಜಾವನು ಜೇಸು ಕುಮಾರ್ ಕರ್ತ ಬಿಯನಕ
निराश जायना. ल्हानशें मागणें केलें, दोन एक देवाची उतरां सांगलीं, हें उतर वास टेंशन करनाका, आतांच एक ल्हानशें मागणें करता म्हूण मागणें केलें. सकाळीं उठताना ताकाच हांवें फोन केलें, कशें आसय फादर, आय एम रिलॅक्स्ड, कांय प्रोब्लम ना, आय एम हॅप्पी, नो प्रोब्लम म्हणलें. न्ही जालें कितें तुका? ना म्हाका तें मस्तू स्टडीज हॅवी जाल्या, म्हाका जावना. आनी घरा गेल्यार मम्मी म्हणटा तुवें हायस्ट मार्क्स काण घरा येजे, नाजाल्यार घरा पांय दवरूं नाका तूं म्हूण सांगलें. म्हाका मस्तू स्ट्रेस जाता फादर, मसोसोंकूच जायना, कोणाक फोन करचें म्हूण कळना. तुमचें आमचें हॅल्पलायन आसा युथांचें, ताका फोन केलें हांवें. थँक्यू फॉर द प्रेयर फादर. हांवें ताका वचून ताजी एग्जाम बरोवंक हॅल्प करूं ना, एजायनमेंट बरोवंकी हॅल्प करूं ना, शिकोवंकी हॅल्प करूं ना. भिये नाका पुता, कितलें जाता तितलें शिक, टेंशन करनाका मोतीन. कित्याक म्हळ्यार शिकपाकी व्हरतें तूं, तूं वाचल्यार सगळें शिकप डिग्री पुरो मेळचें नाल्यार खंय तर मेळची डिग्री. त्या देखून कितलें तांगता तितलें बरें करून शीक, टेंशन करनाका. हीं उतरां आयकल्लें ताज्या भुरग्याक कितेंगे एक बरो वसो मेळ्ळें बरें जालो. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, तुज्या कुटुंबांत ती असले कश्टांत तूं वळवळटलीं कितलेगी जण आसूंक पुरो, जावंक पुरो उतार प्रायेंत, जावंक पुरो उणेंपणाच्या जिवितांत. यम्माव म्हणलें वाटेर सल नासले कितलेगी आमचे भाऊ भयणी भायर नान मोगाच्यान आमच्याच कुटुंबांत आसात, आमच्या बोगल्यान बसुल्ले आसात. जावंक पुरो सांगता जी येतली कितलींगी जाणां आसात, तीं उलोवंक भोगतात. कितें उलयजे उलयजे सांगिचे मनशां तांकां भोगता जाल्यार आयकतलीं कोण उंचना. आयकुचें पयलेंत जजमेंट आमी दितात, ताका कोण तोंड उक्तें करनात, वगत आसतात. लास्टाक डिप्रेशनाक गेल्ल्या वेळार आमी सांगता, म्हजे कडेन म्हणून तुका सांगत आसलें गी, न्ही ताणें सांगूंक आयल्ल्या वेळार तुका आयकूंक वेळूच मेळूं ना न्ही. त्या देखून यम्माऊ वाटेर सल वेता आसतना निराश जाल्ली गडी आमच्या हरियकल्यांच्या जिवितांत एक न एक दीस आयिल्ले अनुभव आमकां आसा. त्या वेळार जेजू सांगत दिता, बरवसो भरता, पवित्र पुस्तकांत कितें परा बरयलां, कितें घडलां, तें कशें घडलें आनी कित्याक घडलें म्हणलें हरियकी तांकां समजयता. पयलीं आयकता मागीर समजयता. आनी सांगता बसून जेवण करता आसतना उंडो मोडुल्ले वेळार तांचे दोळे उगडले. आमच्या घरांनी मोगाचेनो, आमी सांगता बसून जेवण करता आसतना एकामेकाक मोगान वाडुल्ले वेळार म्हजी म्हणली कोणगी आसात म्हूण आमकां भोगता मोगाचेनो, म्हणचें भोगता. आतांच्या संवसारांत टी व्ही मोबायल आयिल्ल्या वेळार आमी एकामेकाक वाडचें आमी विसरल्यां, एकामेकाक सांगता बसून जेवण करचें आमी विसरल्यांव. आतां दैवीक काकूळ आमकां हरियकलें की आमी अनभोग जोडिचें जाल्यार तुमच्या कुटुंबाची हरियकलें सोबीत दिसाचें तें कितें करीचें. पयलें जावन आसा आमी ह्या संवसारी पैणा वेळार आमच्या कुटुंबां सांगता आमी चलूंक जाय. आनी निराश जाल्ल्या वेळार, उणेपणान बगल्ल्या वेळार, तांकां जायना इम्पॉसिबल म्हणल्या वेळार तांकां तितलें कर पुता म्हणची आवय बापाय जाय. हांव आसा मम्मी टेंशन करनाका म्हणची भुरग्यांची गरज आसा. तें जालां मात्र मोगाचें न्हू, तुमी कोणीय बरी मुस्तैकी न्हेसाचें म्हूण सांगून ना, सोबीत दिसूंक. तुमी कोणीय मेकअप लिपस्टीक जायचे म्हूण सांगून ना, हरियकलें सोबीत दिसता. कित्याक म्हळ्यार सोबाई ओन्ली स्किन डीप, हांगा मात्र सोबाय दिसची, भितर कलर पुरो एकच. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी भेटिनो, जेजू पाटीक पडटा. तुमी तुमच्या कुटुंबांत कोणी निराश जाल्ल्या वेळार, आमकां कोणूच ना म्हूण सांगिल्ल्या वेळार तुमी तांच्या पाटीक पडाचे. आनी एक दाखलो आमकां परनेसोलेन मेळटा, योना प्रवादी विशयांत आमी आयकता. एक पटीन देवान कोणाक म्हणी आपयलें म्हळ्यार तांणी तें काम करता म्हणसरी देवू तांकां सोण घाल. त्या देखून देव तुमकां राखता. एकच मिनट आमी सगळे आमचे दोळे आमी तांकया, म्हणटा आमी आराधना वेळार आमचें कुटुंब, आमचें घराणें, आमच्या कुटुंबांत निराश जाल्ल्या हर एक व्यक्तींक समर्पण दिलें. आज आमी एकच मागया, जेजू आज हांव घरा वेता आसतना ते काकुळतेचो अनभोग हांवें हर एकलें की दिवंक जाय. हांव म्हज्या कुटुंबांत घराणेंत हांव काम करच्या जाग्यार हांवें वेच्या हर एक जाग्यारी बरी खबर हांवें प्रगट करीचे, सुवार्ता गूड न्यूज हांवें प्रगट करीचें. गूड न्यूज कितें? जेजू आमचो मोग करता. दुसरें जावन आसा आमचो देव काकुळदार, बक्षिता आमचो देव दयाळ, सुखी अपराधा बक्षिता. जेजू म्हाका तुजें समाधानाचें, शांतीचें, काकुळतेचें हातेर कर, परिवर्तन कर. आमेन.